मायमगोस येवकार खबरो सांगता जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. मिझोरामच्या आयझोलात रेमाल चक्रीवादळाचो अच्छेव. उटंगाराच्या पावसाक लागून कोसळ्ळी पालसण आणि खणी. 15 जाणांचे बळी. मुळगाव हरिजन वाड्यावेले घर उज्याचे भकीक. सामानाचो लासून गोबर. 5 लाखा वयर लुकसाण. घरधनी आंचलाचेर आकांत. मडगावच्या रेल्वे स्टेशनार पावल्यात इलेक्ट्रिक रेंट बायक्स. सगळ्यांक दिल्लीचे रजिस्ट्रेशन. भितरच मेळटले काउंटर. थळाव्या व्यावसायिकांच्यो होयेली. म्हणटात आमच्या पोटार पांय. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. मिझोरामच्या आयझोलात मंगळारा रेमाल चक्रीवादळान प्रताप दाखयलो. ह्या चक्रीवादळाक लागून पडलेल्या उटंगराच्या पावसाक लागून बरेच कडेन पालसणां कोसळ्ळी. सुमार 15 जाणांचे बळी गेल्यात. आयझोलाच्या भायल्या वाठारांत फातराच्यो खणी कोसळून बळी गेल्ल्या मदीं 11 जाणांचो आस्पाव आसा. मिझोरामाच्या मुख्यमंत्र्यान दिल्ले माहिती प्रमाण सकाळी 11:15 वरां मेरेन बळींचो आंकडो 15 आसलो. खणी आणि पालसणां कोसळिल्ले सुवातेंतल्यान 11 कुडी मेळ्ळ्यात, जाल्यार आनीक 2 कुडी दुसरे सुवातेर मेळ्ळ्या. तिसरी कूड अशेच मातयेपोनच मेळ्ळ्या. सध्या सुरू आशिल्ल्या वायट हवामानाक लागून उजो पालोवपाच्या यत्नांक आडमेळी आयल्यात. अजून लोक मातयेच्या राशी पोना सापडल्यात. देखून बळीचो आंकडो आनीक वाडूं येतात असो भंय अधिकाऱ्यांनी उक्तायला. हे परिस्थितीक जाप दितना राज्य सरकारान गरजेच्यो सेवा सोडल्यार सगळ्यो शाळा, बँको, आर्थीक संस्था, भौशीक मळावेले उपक्रम आणि सरकारी कार्यालयां बंद दवरपाचो आदेश दिला. खाजगी मळावेल्या कार्यालयांनी जाता तितले घरांतल्यान काम करचें असो सल्लो दिला. उटंगराचो पावस आणि भूस्खलनाक लागून रस्त्याचो संपर्क तुटला. आसामाच्या हाफलॉंग आणि सिलचर हांचे मदल्या रस्त्याचो एक भाग व्हांवून गेल्ल्यान हो वाठार राज्याच्या हेर वाठारां पसून पयसावला. आता दुबळे जाल्ल्या रेमाल चक्रीवादळाक लागून ईशान्येकडल्या आसाम, मेघालय, मिझोराम या राज्यांनी व्हडा प्रमाणात नासाडी जाल्या. भारतीय हवामान खात्यान मिझोरामाच्या दक्षिणेकडल्या जिल्ह्यां खातीर रेड अलर्ट आणि उत्तर जिल्ह्यां खातीर ऑरेंज अलर्ट दितना चक्रीवादळाचो आनीक परिणाम जावपाची शिटकावणी दिल्या. गोवा 365 खातीर मनीष परब आणि संगीता ओली. मुळगाव हरिजन वाड्यावेल्या एका घराक अचानक उजो लागलो. ह्या उज्यात घरातल्या सामानाचो लासून गोबर जालो. घराचें 5 लाखा वयर लुकसाण जाला. घरधनी आंचलान सांगला. पळयात पुराय बातमी. मुळगाव हरिजन वाड्यार सांजवेळार आंचल कुणेकाराच्या घराक उजो लागिल्ल्यान तिचेर संकश्टाचो दोंगर कोसळ्ळा. आंचलाचो घोव हालींच भायर पडला. कश्ट करून ती आपले आनी 2 भुरग्यांचे पोट भरता. पूण आतां हे घडणुके उपरांत तिचेर आकांत आयला. पावस तेंकला. सरकारान आदार करचो अशें तिणें मागला. काल हांव सांजचे घरा कडेन आसलेलें. सांजचे 5:00 सुमार म्हापसा गेल्लें मार्केटान. तेन्ना म्हाका कोणी तरी हांगा फोन केलो की तुज्या घराक उजो लागला म्हणून, आग लागल्या म्हणून. हांव येता आमचो म्हाका टायम लागलो. यो जाल्यार सगळें म्हाजे जळले आसा. घरांतल्यो वस्तू जावं आलमार इतले तर सगळ्यात गेले की अशें की मेन वस्तू आसलो, मेन सुद्दां कितें आसलेलें म्हाजें सगळें जळोन गेल्लेलें आसा. जावं गळ्यांचे, जावं बारीक बारीक म्हज्या भुरग्यांच्या खानांचे आनीक कितें कितें आसलेलें मेन गोश्टी आसलेल्यो ज्यो घराच्यो त्यो चडश्यो जळयल्या आहा. आनी आलमार इतले सगळे गेले. आलमार जळयल्या, सोफा, खुर्ची, टिपय हे सगळे बारीक गेले. उणें एक 5 लाखाच्या वयर तरी जळलेत आहा. आनी सामकें चडूच सामकें हें गेलां जळोन. उजो कसो लागलो कळटा? हें म्हाका कांयच खबर ना कसो तो. म्हणजे कितें तरी लायटीचे शॉर्ट जाला. खबर कळ्ळी की जी आंचल आनंद कुणयकर
यांचे घर शॉर्ट सर्किट जावन ते जळ्ळें. ताबडतोब आमचे जे हांगेले स्थानीक लोक जे जमलेले हांगा तेंच्यांनी ताबडतोब फायर ब्रिगेडीक फोन केलो. रोखडेच आमकां कळना फुडें आमी सगळे आमचे पंच स्थानीक पंच मधू हळर्णकर, आमचे सरपंच मानसी कवठणकर, डेप्युटी सरपंच आमचे गजानन मांद्रेकार, बाकीचे हांगेले जे सगळे आमचे रहिवासी हे रोखडे सगळे धांवून येयले आनी तेंच्यांनी सगळे फायर ब्रिगेडाक तांकां मदत केली आनी चडान चड म्हणजे तिचें घर ते चडान चड ते जळयले आहा. थोडे तेंचे भांगर जे तिच्या आंगा वयले असले ते जळोन गेले. वॉशिंग मशीन अशें सादारणशें तिका 5.5 लाखा वयर म्हाज्या अंदाजा प्रमाणे 5.5 लाखा वयर ती लुकसाण जाल्ली आनी अशी लुकसाण जाल्ली आहा की जेणे करून तिका ती अनाथ जाल्ली आहा आनी घर सुद्दां तिका आतां रावपाक ना अशें जाल्ली आहा परिस्थिती. आनी सांगपाक वायट दिसता की तिका सांगपाचें म्हणल्यार तिच्या पतीचें आतांच निधन जालें 1 वर्स पयलीं. ल्हान जी 2 तिची भुरगीं आहा हें पळोवपाक खूब वायट दिसता. हांव सरकाराक सांगूंक सोदता की आमचे माननीय मुख्यमंत्री खंय तरी आमकां मदत करतले. आमचे माननीय आमदार आहा ते सद्या पयस आहा, तेंच्यांनी आतांच म्हाका फोन केलो आनी सांगला की जे आमचे कडसून कितें मदत आहा ती सगळी मेळटली. म्हाजे कडसून जी जिल्हा पंचायत सदस्य आनी आमची जी पंचायत सगळी फूल बॉडी आहा तेंचे कडसून जी कितें मदत तिका आहा न्हू ती आमी तिका मदत करतले आनी तिका जाता तितकें सरकारा कडसून सहकार्य आनी आमचे कडसून सगळ्यां कडसून तिका सहकार्य मेळटलें. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी भक्तीपय वाळगी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. मडगांवच्या रेल्वे प्लॅटफॉर्मार इलेक्ट्रीक रेंट बायक्स पावल्यात. गाडयो दिल्लीच्यान रजिस्टर जावन येयल्यात. रेंट बायक आनी कारवाल्यांक भितर कावंटरय दिला. कोंकण रेल्वेचो असो प्लॅन आसा जाल्यार गोंयकारांनी कितें करप? थळाव्यांच्या पोटार पांय दवरपाचो हो प्रकार. थळाव्यांक वेवसाय मेळोवन दिवपाचे बाबतींत गोंय सरकाराचें नेमकें धोरण तरी कितें? मडगांवच्या थळाव्या टॅक्सीवाल्यांनी मुख्यमंत्र्या कडेन जाप मागल्या. आज गोवा 365 तुमकां दाखयता की सेंट्रल गव्हर्मेंटाची एजन्सी आसा आनी त्याच बरोबर जी गोवा गव्हर्मेंटाची एजन्सी गोंयकारांक कशी फटयतात आनी कशी जीव घेवपाक लागल्यात हें तुमकां आमी दाखयतात. पयर जो कोंकण रेल्वेचो जो PRC आला जो MD येल्लो संतोष कुमार ज्या हेणें एक प्रेस केल्ल्यान तेणें सांगलें की आमी ही बायक जी आसा ती गाडी रेल्वे स्टेशनार आमी तयार करून दिताले म्हणून ताके टुरिस्टां व्हरपाक. तेच नंतर टेंडर फ्लोट जालो आनी सगळी टॅक्सीवाल्यांनी ह्या बायकवाल्यांनी ओपोज केलो. पूण आज ह्यो बायको टेंडर जावचे पयलींच एक गुदामाक हाडून दवरले कडेन आसा. जवळ जवळ 50 ते 60 ही बायक गाडयो आनी त्याच बरोबर 4 व्हिलर गाडी सुद्दां ह्या गुदामा हाडून दवरले कडेन आसा. हेजे वयल्यान कळटा की गव्हर्मेंट कितलो सिरियस आसा आनी हो गव्हर्मेंट जो आसा हो कितलो बारीक लोकांक पावता हेजे वयल्यान दिश्टी पडटा. जर ह्यो बायक तुमी हाडला तर ह्यो दिल्ली रेजिस्टर आसा, ह्यो गोंयाक पावली कश्यो? दिल्ली रेजिस्ट्रेशन करून टेंडर फ्लोट जावचो आसा. हेजेर सरकारान जाय तो विचार करपाक जाय आनी हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक हे जर एक्शन घेतना आमगेले जे बारीक ट्रेडिशनल जे गोंयकार धंदो करतात ह्या गोंयकाराच्या पोटाचेर पांय दिवपाचो प्रयत्न येतलो. आनी जेन्ना आमी पयर बाणावले मिटिंगेक विचारले त्या टायमार तेणी सांगले कडेन आसा की आमी हें आंदोलन करताले आनी ह्या आंदोलनाक वेगळी वळण लागताली म्हणून. हें आंदोलन पेटची पयलीं सरकारान हेजे उपाय काडचो. जो टेंडर आनी ह्यो गाडी हांगा हाडले कडेन आसात ह्यो खंय तरी तेणी व्हरोन पोरती दिल्ली पावोवचे म्हूण लोक मागतात. ना जाल्यार हांगा कितेंय जावपाक शकता. चुकता लोकल लोक आसा पळय, लोकल लोक जे आतां लोक लायक टॅक्सी जे बारीक बारीक धंदो करतात हेंचेर खंय तरी पोटार मार बसपाचो शक्यता आसा. कारण कित्याक इलेक्ट्रिकल बायक, इलेक्ट्रिकल कार, हें खंय तरी हाडून स्टेशनाचेर जावपा मेन ज्या जाग्यार भाडी मारता लोकल लोक भाडी मारता हे लोक लायक टॅक्सी भाडी मारतात तेंच्या पोटार हे हाड येवपाचें आसा. पयरूच पळय कोणी तरी म्हणलेलें की रेंट कार रेंट बायक ही तेंची ऑफिस दिवपाची आसा म्हणून भितर ऑफिसां दिवपाची म्हणून करमळी थिवी आनी सगळें दिवपाचें आसा म्हणून. सो हे खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. ते रेंट कार लोक कशें करतले लोक इजी पडटले म्हणटले हांगासर रेंट कार घेतले वयतले हाडटले परते येतले सेम हे सेम पर्पज आसा हो. म्हाका दिसता खंय गव्हर्मेंटान आयलो खंय तरी मातशें पळोवपाक लक्ष घालून पळोवपाक जाय. कारण कित्याक बारीक लोक जो आसा गोंयचो बारीक लोक आसा टॅक्सी धंद्याचूच आसात. व्हडले व्हडले बिजनस हे 4 पयशे जोडून खातात.
हेंचेर मातशें खंय तरी पळोवपा जाय हेंच्यांनी आमी खंय कोणाकडेन सपोर्ट हें मागूंक ना जेन्ना कोरोना टायमार येयलो कोरोना टायमार कोणाकडेन पयशे दिया म्हणून कोणाक मागूंक ना आमकां हेल्पूय करूंक ना सरकारान आमी गेल्ले सरकारा कडेन पूण आमकां एक पयसो सुद्दां मेळना आमी कशें फडफडल्या पळय हांगासर तें तांकां लोकांक खबर आहा कित्याक आणि तितून भितर ह्यो आयल जाल्यार आनीकच आनी फडफडटाले इलेक्ट्रिकल कार इलेक्ट्रिकल बायक ऑलरेडी येवन आसा गाडी ह्यो ऑलरेडी येवन आमी आयकलें चुकीच्या माध्यम हे सगळे चुकीच्या मार्गार वयतात म्हाका जाल्यार बरोबर दिसना की हितून दोतोर प्रमोद सावंतान लक्ष घालून पळोवपाक जाय खबर मातशें खंय तरी चुकता मोदीचो प्रिंसिपल जो आहा सरकारान धंदो करचो न्हू सरकारान स्वता धंदो करचो न्हू धंदो लोकांक धंदो करून दिवचो तांकां जोडून खाय म्हणून धंदो करपा दिवपाचो सो हे चुकीचें मतें हो दिल्लीचो खंय तरी कोण तरी येतले हांगासर धंदे करतले पयर पे पार्किंग जो तो दिल्लीकार कोण तरी करोडांनी टेंडर घातलो हांगा आनी आतां इलेक्ट्रीक काराचो टेंडर करतात तेय टेंडर करोडांनी घेतले लोकल लोक हांगा कितें करतले तेंच्यांनी कितें करप ते टॅक्सी जे घेवन भोंवता रिक्षावाड्याच्या पळय जोड वता तेंच्या पोटार अक्षरशः निव्वळ सारके पांय घालून आहा म्हाका हे सरकारान खंय तरी स्टॉप करपाक जाय गोवा 365 खातीर रमेश नाईकराव, जवाहर बर्वे आणि सानिका नागवेकर. कुचेले सेंट जोसफ वाड्यावयल्या पुलार फोंड पडला. वर्स जावन गेले. पूल धोक्यात आसा. पुलाबरोबरच हेर गैरसुविधांचेर गोवा 365 उजवाड घातलो. त्या उपरांत थळाव्या आमदारान वस्तुस्थिती पळयली. पावसा आदी काम जाग्यार घालतले जोशुआ डिसोजान उतर दिला. सेंट जोझफ वाडो कुचेले हांगा एक बांद आशिल्लो आनी ह्या बांदाक व्हडलो होंडो पडलेलो. हांगासरल्या थळाव्यांची एकूच मागणी आशिल्ली की हो जो बांद आसा बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट जावपाक जाय. गोवा 365 न्यूज चॅनलाक ही बातमी केल्या उपरांत 2 दिसां भितर ह्या बांदाचें काम हांगा चालू जाल्लें आसा. हांगासरल्या थळाव्यांची एकूच मागणी आशिल्ली की हो जो बांद आसा पावसा पयलीं कंप्लीट जावपाक जाय बिकॉज हांगासरल्या वाठारांत वचपाक ही एकूच वाट आशिल्ली. म्हापसा मतदारसंघाचो आमदार जोशुआ डिसोजा हाच्या पुढाकारान ह्या बांदाचें काम चालू जाल्लें आसा आनी पावसा पयलीं हें काम आसा हें पुराय जातलें. इमर्जन्सी काम पावसा पयलीं घेवपाक जाय आसलें म्हणून एप्रुवल गावन आमी हें काम आयज सुरू जातलें. हें आतां तें 15 ते 20 दिसां भितर हें काम कंप्लीट जातलें कारण पावसा पयलीं हें जावंक जाय. ह्या लोकांनी जायतो त्रास केल्लो कारण तांकां खबर ना तो केन्ना पडटलो म्हणून फाटल्यान बुराक आहा तो दिसपाक येता आमकां आनी थंयसून खूब बारीकूय आहा तें म्हणून वयर सकयल वचपाकूय लोकांक त्रास जातालो. आतां हें येता तें 7 मिटराचें सुरनायचें आनी 3 मिटराची लेंथ आसतली तेजी स्पॅन. सो हांगा लोकांक कम्फर्टेबल मुवमेंटा खातीर आनी पावसान जेन्ना पावसान न्हू हें उदीक चालूच आसता वरसभर. आतां सुद्दां पळोवपाक गेल्यार उदीक चालू आसा. वयले सगळे दोंगरा वयले सगळे उदीक सकयल देंवता जोर म्हणटा आमी हांगा कुचेली. सो दीस वील हेल्प इन द ओवरऑल मुवमेंट ऑफ पीपल एंड व्हडलो पावस सुद्दां आयल्यार कांय प्रॉब्लेम जावचो. सनम पालयेकाराच्या घरा कडेन वचपी वाट धोक्याची आसा देखून ह्यो वाटो पक्क्यो करून दिवच्यो अशें घराणें तिणें घातलेलें. आमदारान सांगलें खरें आतां कितले आनी खंयचें काम जाग्यार पडटा तें पळोवपाचें. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी भक्तीपै बाळगी. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. वाहन चालकांक परवरी ट्रॅफिक सेल अधिकाऱ्यांनी MV कायदो 1988 चे तरतुदी प्रमाण धोकादायक वाहन चलोवप्यांक चलन जारी केला. फुडले कारवाये खातीर हे प्रकरण म्हापशेचे न्यायालयात धाडले. ह्या 4 दिसांनी वट्ट 4885 येरादारी चलनां काडल्यात. रातच्या वेळार येरादारी नेम खरसाणीन चालीक लायतले ट्रॅफिक सेलान सांगला. सालसेत एफसीन वास्को सिटी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबाक हारयलो. 1-0 अशा गोल फरकान ही मॅच सोंपली.
नागवा पंचायत खेळामेळार जाल्ले GFA अंडर 17 डिव्हिजन 2 सर्तीन सालसेत FCन वास्को सिटी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबाक 1-0 अशा गोल फरकान हारयलो. First of all, congratulate Salset FC for championship of under 17. It's a good game between Vasco City newcomer and there was just newcomer. I hope in coming years they will give the best performance. And they are young now; they have future. All the best for both the team. Thank you. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. आणि निमाणे कडेन पळोवया हवामान विभागाचो अदमास. पावस वाडटलो. मंगळारच्या पावसाक वादळी वाऱ्याचोय सांगात मेळटलो. तापमानात व्हड बदल जावपाची शक्यताय ना. तापमान 34 आणि 29 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. मंगळारा मळबान कुपा दाटू येतात. सकाळी धुक्याचोय अदमास आसा. पावसाचो वेग वाडटलो. गिमाच्या उष्णतायेंतल्यान सुटका मेळटली असो अदमास. वादळी वाऱ्या वेळार गरजेची जतनाय घेवची हवामान विभागान सल्लो दिला. मंगळारा गडगडा सयत घसघसतलो पावस. दिसभर पावसांत वाड. तापमान उरतले थीर. मंगळारचे तापमान 34 आणि 29 डिग्री सेल्सियस. मंगळारा मळबान कुपा दाटतली. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.